तर नमस्कार सगळ्यांक. तर आता जशें की तुमी पळोवपाक शकता हांगा ह्यो सगळो रस्तो ऑलमोस्ट जवळ जवळ उदका सकयल आसलो सकाळीं, आनी आतां भरपूर प्रमाणान उदक देंवल्लें आसा. हें पळोवपाक शकता तुमी हांगा. असोच तुमकां दुसऱ्या वाटेनूय दाखयता. हांगासर भाटांनी बी उदक गेल्लें आसा सायडीन, आनी हो तुमी पळोवपाक शकता कितलो रेबो माती हे काही गोष्टी येवन हांगा रस्त्यार खूब पडलेल्यो आसा. तर जवळ जवळ 4:30 सुमार 4:30 नंतर जवळ जवळ रस्तो ओपन जालो परत लोकां खातीर वचपाक. एक बारीक गोष्ट आत्तां नोट केली तर हांगासर नवीन जाल्लो रस्तो हो, पूण खरो हांगा खूब खचलेलो आसा. तर पळोवपाक शकता. तर आमच्या ग्रामस्थांनी हांगा अशे फातर लावन बारीकशे कळेल दवरल्ले आसा, कित्याक जर गाडी चड सायडीन घेतली जाल्यार अपघात जावपाची शक्यता आसा हांगा. तर हें पळोवपाक शकता तुमी हांगा कशें जालां तें. आतां सद्या रस्तो कंप्लिटली ओपन जाल्लो आसा. तर तुमी व्हेकल मुवमेंट हांगा स्टार्ट जाल्ली आसा. तर आमी हांगा पळोवपाक शकता की ना तर हे पळोवपाक शकता तुमी जवळ जवळ हांगा म्हटल्यार रस्तो आमचो ब्लॉक आसलो हांगा म्हटल्यार. तर आतां सगळो ओपन जाल्लो आसा. पावस येयल्लो आसा हांगा परत. तर हे पळोवपाक शकता तुमी हांगा कितलें म्हटल्यार उदक भरलेलें तें. हे उदकान भितर जी माती आसता त्या मातयेचो थर हांगा पडलेलो आसा तो. तर हांगा उदक बऱ्यापैकी ड्राय अप जावन पडलेलें आसा हांगा. आनी उदकांतलो जो कचरो आसता म्हणजे आमचे लाकडां पानां मोडलेली सगळीं झाडां पेडां ही कशी व्हांवून येयल्ली आसा तुमी पळोवपाक शकता. हे पळया हांगा. तशेंच तुमकां ते ह्या वाटेन दाखयता हांव. हे तुमी पळोवपाक शकता हांगा सगळें कंप्लीट उदक भरलेलें. आनी हांगासर सगळें हें जाल्लें उदक जवळ जवळ ही जी लाकडां हांगा दवरलेली आसा हांगा म्हटल्यार जवळ जवळ उदक भरून हें जाल्लें. तर हें आतां सगळें देंवल्लें आसा आनी उदक जवळ जवळ खूब सकयल गेल्लें आसा. तर सद्या तरी आनी उदक परत वाडपाचे तर चान्सीस अजिबातूच दिसना. बट जर पावस कंटिन्यू पडत रावलो जाल्यार फाल्यां परत सेम सिच्युएशन क्रिएट जावपाक शकता. तर गुळेले वाळपय रोड परत ओपन जाल्लो आसा सगळ्यां खातीर, आनी सगळ्यांनी हेची नोंद घेवची. आनी पावस खुबूच पडटा सो मातशें अलर्ट रावा आनी स्टे सेफ. थँक्यू.